बोमुगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांग कर्मिलित यासकंची नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. माय महिन्याची 4 तारीख पास्का काळाच्या 3ऱ्या हप्त्याचो बुधवार. आयचो दीस इंटरनॅशनल फायर फायटर्स डे उजो पेटल्यार आमी फायर ब्रिगेडाक आपयता न्ही, तातूंत वावर करतल्यांचो दीस. तशेंच कोल मायनस डे कल्लिद्दलु गणी म्हणून कन्नडान म्हणटात, हांगसर काम करतल्यांचो दीस. या मेच्या 4 तारीखेर बागिवोन आंजेल मारिया प्रात आणि सांजुजेसो लूकस कर्मिलित याजक आणि संगाती या रक्त साक्षींचो उडास आमी काडटा. आता हे एक दोगो रक्त साक्षीने बगार हांचो एक व्हडलो पंगडच आसा. लागी लागी 1000 रक्त साक्षी आसात. आणि स्पेनांत एक सिव्हिल वॉर चल्लें 1936 तावन 1939, सुमार 3 वर्सां. या झुजा वेळार भावार्था खातीर प्राण अर्पिल्ले हे व्यक्ती जावन आसात. हो रक्त साक्षींचो पंगड. हातून कर्मेलिती आसात. तो जावन आसा फादर एंजेल मारिया प्रात, तो एका कोवेंताचो वडील जावन आसलो थारेगा म्हणले कडेन. आणि फादर लूकस, सांजुजेसो फादर लूकस, तोय एका कोवेंताचो वडील जावन आसलो. सो हांकां जिवेशी मारतात. ते सांगता बिस्प आसात, दिएसिस्टे याजक आसात, हेर रिलिजियोसी आसात. इतल्या रक्त साक्षींक 2 पोटी वा 2 वांटे कर्ण भाग्यवन म्हणून पासारलेले आसा. पापा बेनेडिक्ट 16व्यान ऑक्टोबराच्या 20 आणि 8 तारीखेर 2007 इसवेंत सुमार 498 मार्तीर. आणि एक वांटो पापा फ्रांसिसान ऑक्टोबराच्या 13 तारीखेर 2013 आणि त्या पंगडांत सुमार 520 आणि 2 मार्तीर. अशें इतल्या जणांनी भावार्था खातीर प्राण अर्पिल्लो आसा. या मार्तिरांचे जिवीत आमकां एक प्रेरण जावं दी आणि तांचे विणवणेचे मागणे आमकां हर एकल्याक देवाचें बेसांवां जोडून दिवं दी. तर आतां मुगाळ भोवन आनी भणीनो, देवाचे उतर वाचून नियाळ करूंक मुखार सरया. आमी आयचो नियाळ पयल्या वाचपाचेर करतले हांव. दिवन हे वाचप आमी आयकुया. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले अध्याय 8 वळी 1 तावन 8 पर्यंत. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वसो. त्या दिसांनी धर्मदूत सोडून हेर सोमेस्त बावडती जुदेया आनी समारिया प्रांतांनी शिंपडले. थोड्या भक्तिवंत मनशांनी
स्तेपनाक मातयेक पायलो आनी ताचे पासून व्हड विळाप केलो. पूण सावल पवित्र सभेची देसवाड करूंक वावुरतलो. घरान घर भितरसर दादल्यांक तशेंच स्त्रियांक भायर ओडून तांकां तो बंदेसळेन घालतलो. पूण शिंपडलेले भावार्थी सगळ्यांनी बरी खबर परगट करीत गेले. अशें फिलिप्पू समार्या शाराक गेलो आनी थंय क्रिस्ताक परगटोवंक लागलो. ताची शिकवण आयकून आनी ताणें केल्ली असर्यां पळोवन फिलिप्पाच्या संदेशाक लोकां जम्यांनी एकमनान गमान दिलें. देवसार लागिल्ल्या सभारतावन अशुद्ध आत्मे किंकरट्यो मान भायर वेताले. जायते आर मारले आनी पांगळे गूण जातेले. ह्या पासून ते शेर व्हड संतोसान आसले. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन न्ही भणिनो, फाटल्या दिसांनी आमी धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप नियाळ करन आसा. आयच्या वाचपाच्या पयल्या वळींत अशें सांगलां, त्या दिसांनी धर्मदूत सोडनो हेर सुमेस्त भावार्थी जुदेया आनी समारिया प्रांत्यांनी शिंपडले. त्या दिसांनी म्हळ्यार केदाळा. त्या दिसांनी म्हळ्यार ताका जाप दुसऱ्या वाक्यांत आसा, दुसऱ्या वळींत. दुसरी वळ म्हणटा, थोड्या भक्तिवंत मनशांनी स्तेफनाक मातयेक पायलो आनी ताचे पासून तूं व्हड विळाप केलो. तर आतां त्या दिसांनी म्हळ्यार केदाळा म्हणून तुमकां जाप मेळ्ळी गी? वय, त्या दिसांनी म्हळ्यार स्तेफनाचें मार्तीरपण जाल्ल्या उपरांत. परच्या दिसा स्तेफनाची सानेद्रीन सभेन कशें झडती केली, ताच्या वैरींनी कशें ताचेर आरोप मांडले म्हूण आमी आयकले. कालच्या दिसा स्तेफनाक कशें तांणी फातरावन जिवेशी मारले म्हूण आमी आयकले. सो आतां कितें जालें? ताका जाप तिसऱ्या वळींत आसा. सावल पवित्र सभेची देसवाड करूंक वावुरतालो. घरान घर भितर सरन दादल्यांक तशें स्त्रियांक भायर ओडून हाडन तांकां तो बंदेसाळांत घालतालो. सो स्तेफनाच्या मार्तीरपणा उपरांत क्रिस्तांवांची दगदणी सुरू जाली. पर्सिक्युशन म्हणटा आमी. जे कोण क्रिस्ताक वेंगलोलो आसा, जे कोण क्रिस्तांतय आपणाचो भावार्थ उक्त्यान पासार करतलो, तसल्यांची दगदणी सुरू जाली. तसल्यांक धरताले, मारताले, बंदेसाळांत घालताले, असली परिस्थिती. आमच्या देशांती थोडे कडेन असली घडितां घडचीं आसात, क्रिस्तांव म्हणल्या कारणाक लागून. सो आतां कितें जालें? थंयसर दगदणी सुरू जाता आसतना, कश्ट येत आसतना भावार्थी पयल्या वळींत आसा आन्सर. भावार्थी धर्मदूतांक सोडून जुदेया आनी समारिया प्रांत्यांनी शिंपडले. धर्मदूत जेरुजलेम सोडून वचोंक नात. जेरुजलेमांत आतां दगदणी सुरू जाल्या. जे कोण आपोत्सोल थंयसर आसले ते थंयसरच आसात. पूण उरिल्लो लोक कितें करता? जुदेया आनी समारिया प्रांत्यांनी शिंपटून गेलो. जुदेया आनी समारिया प्रांत्यांनी शिंपटून गेलो. आतां जुदेया आनी समारिया प्रांत्याक पळून गेल्लो लोक, धांवून गेल्लो लोक कितें करी लागलो? कोविडाच्या फर्स्ट वेवा वेळार, आदल्या वर्साय आमी लॉकडावन जाल्ल्या वेळार कशें लोक
आपणाच्या मायंगावाक गेल्लो आम्ही पळयना. वाचल्यार भीक मागून तरी वाचता म्हणच्या त्या एका दृश्टेन आम्ही म्हणटा न्ही कितें उतर वाचल्यार भीक मागून जाल्यार वाचता म्हूण. तर आता जेरुसलेमांत दगदणी सुरू जाली. धर्मदुतांक सोडून उरिल्लो लोक जुदेया आनी समारिया गांवांत पळून वेता. पळून गेल्लो कितें करता? तांकां तांचे इटल्याक ओगेच घरांनी बसयत आसले न्ही वा तांकां तांचो आदलो धर्मूच प्रॅक्टीस करियत आसलो. घर वापसी म्हणून आमच्या भारतांत घडलेलें घडीत तुमकां कळीत आसा. दुसऱ्या धर्मांतावन क्रिस्तांव धर्माक ती जावन स्वंत कुशेन कन्वर्ट जाल्ल्या वेळार तांचेर बदलाम बेस्टावनी गेल्ल्या वेळार तांणी परतून तांच्या आदल्या धर्माक गेल्लीं घडीतां आसात. तशेंच ह्या लोकांक घर वापसी जावं येत आसलें, तांच्या आदल्या धर्माक वचयत आसलें. जेजूच्या मरणा उपरांत पेद्रू म्हणालो आनी जेजूचेर पातयेवन कांय फायदो ना, हांव मासली धरूंक वेता म्हूण. तेन्ना उरले शिस म्हणाले आमी येता म्हूण. तांची पयलींची व्याप्त. आतां मुखेली ना आनी कालें करचें आमी, आनी कोणा फाटल्यान वेचें, आनी खंय आमी सुवार्ता परगट करची. त्या देखून बेस्ट वाट कालिंग म्हळ्यार आमच्या आदल्या कामाक वेचें, मासली धरूंक वेचें. पेद्रू गेल्लो, शिसी गेल्ले उरले. तशेंच ह्या लोकांक जेरुसलेमांतावन गेल्ल्यांक तांच्या तांच्या घरांनी ओगेच राव येत आसलें. वा तांचें तोट आसलें जाल्यार तोटान काम करणं गे, वा आनी कालें काम करणं गे, तांचो दिसपडटो ग्रास सोडियत आसलो. वय की न्ही? पूण ते कितें करतात पळया, शिंपडलोले बावार्थी सगळ्यांनी बरी खबर परगट करीत गेले. कितें करीत गेले? शिंपडलेले बावार्थी सगळ्यांनी बरी खबर परगट करीत गेले. आणि उपरांत एकल्या विशयेन सांगला. कोण तो? फिलीप. फिलीप समारिया शहराक गेलो आणि थंय क्रिस्ताक परगटूंक लागलो. ताची शिकवण आयकून आणि ताणे केल्ली असर्यां पळोवन फिलिपाच्या संदेशाक लोकां जमेनी एका मनान गमान दिलें. देवसार लागल्या सबारतावन अशुद्ध आत्मे किंकरट्यो मारून भायर वेताले. जायते आर मारले आणि पांगळे गुण जाताले. ह्या पासोतू ते शेर व्हड संतोषान आसले. भोवन आनी भणीनो, एकडच्यान दगदणी आसा, एकडच्यान जिवाक संचिकार आसा, एकडच्यान भद्रती ना. आता आपणे आसलो जागो ती सोडून आयल्यांत म्हणटना तांचे लागीं कांय आर्थीक भद्रती ना, हातान काम ना, भौशा घरी ना आसतलें. तर असल्या संदर्भात तांणी तांच्या कश्टांचेर, तांच्या दुखीचेर, तांच्या बेजारायेचेर, तांच्या लॉसाचेर, तांच्या फुडाराचेर दिश्ट घाली जे आसले की ना. आमी आसल्या जाल्यार कितें करता आसल्या. पूण पळया हांगासर तांकां आजच्या खंयच्याच उण्यापणाचेर तांणी चिंता करिनासतना ते कितें करतात? सुवार्ता परगट करीत वेतात. आणि तांणी सुवार्ता परगट केल्ल्यान कितें जाता? तांचो संतोष सगळ्या शेरांत पसारता आणि सगळे शेर व्हड संतोषान भरता. सुवार्ता परगट करच्यागी तांकां डिस्करेज जावं येत आसलें, निराशी जावं येत आसलें. आमी थंयसर कितलें बरें काम केलें, पूण कितें केलें आमकां? तांणी दगदूंक सूर केलें. आतां हांगाय आमी सुवार्ता परगट केली जाल्यार आमकां उपरांत दगदिनान म्हूण कितें धैर्य? त्या देखून आमकां हें पुरो नाका, आमी आमचें काम करून रावया. तांकां तांचो भावार्थ सोडून सोडयत आसलो. हो भावार्थी नाका, हो क्रिस्ती नाका, ही वाटी नाका, कांय नाका.
आमी आमचें कितें आसा तें पळोवया. तांकां भियान बरी येत आसलें, मात्र न्ही जे कितें तांणी जेरुजलेमान अनुभव केलें ते कश्ट, ते दगदणी, ताचेच विशयन तांकां हेरां संगी सांगयत आसलें. आमी म्हणटा सिंपती म्हूण. सिंपती म्हळ्यार चिंत्या, हांव आनी एकले लागीं वचून म्हाका घरांत तशें आसा बा, म्हाका समाज जेवंक दिनात, म्हाका म्हजी सून वाडिना, म्हजे लागीं बरें उलयना, म्हाका तशें करता, अशें करता, म्हाका वखदां दिना म्हूण दुसऱ्या लागीं सांगतना कितें जाता, ते आमचे विशयन बिरमोत चिंतात. वय गी बा, तशें गी मा, अशें गी मा, छे तुका तशें करूं नज आसलें, तशें करचें गी तुज्या सुनेन. पळय सिंपती. तशें हेरां तावन बिरमोत जोडचे खातीर हेरांनी हांवूच बरो, हांवूच बागेवंत, हांवूच सोंसणीक म्हणून म्हजी पुसलावणी करचे खातीर तांणी तांचे कश्ट, तांची पिडा, तांणी सोंसले दगदणी हें तांणी सांगून वशी येता आसलें. पूण ते कितें करतात, तांणी अनुभव केल्ल्या खंयच्याच कश्टां विशयन सांगनासतना, तांणी अनुभव केल्ल्या खंयच्याच दगदणी विशयन सांगिनासतना, एक दुखाचो वांजेल प्रसार करिनासतना, संतोषाचो, सोडवणेचो, साल्वासावचो वांजेल, जेजूचो वांजेल ते प्रगट करतात. आनी ह्या एका तांच्या नडत्या वरवीं कितें जाता थंयसर सगळें शेर संतोषान भरता. पिडेस्त गूण जातात, देंवसार किंकराटे मरण धांवतात, सुटका मेळटा, सोडवणी मेळटा, सकडांक समाधान मेळटा. भोवन न्ही भयणीनो, ह्या एका वाचपात न्हू आमी वर्ते लिसांव शिकोवंक आसा. वर्ते लिसांव पयल्यान पयलें आतांची परिस्थिती मस्त पाड आसा न्ही गे. कोरोना पिडे वरवीं परिस्थिती मस्त पाड आसा. आनी दिसान दीस घडयेन घडये म्हणले बरी आमच्या माध्यमांनी, आमच्या टीव्हीनी, आमच्या रेडिओर, आमच्या व्हॉट्सअपार आनी इतर सामाजीक जाळी जाग्यांनी कितें आयकूंक मेळटा, कितें पळोवंक मेळटा, मरणा विशयन, पिडेस्ता विशयन, ह्या पिडेक वळख जाल्ल्या विशयन. पळया, हरये कडच्यान दुखाचे, एका रितीचे ग्लुमी म्हणटा आमी, वा मोडांचे, वा काळोखाचे, दुखाचे, बेजारायेचे आनी डिप्रेशनाक घालचे तसलें एक वातावरण आसा. मात्र न्ही हाचे सांगाता आमी आमची खबरे माध्यमां घेतलीं जाल्यार थंयसर कितें पळोवंक मेळटा, नेगेटिव्ह न्यूज चड. ताणें हाका मारलें, हाणें ताका जिवेशी मारलें, थंय ताणें सोरलें, हांगा हाणें हें केलें, थंय एक्सिडेंट जालें, हांगा गळपास घेतलो. तुमी एक दीस हें एक होमवर्क करा. एक दीस दिसोळें पत्र घेया, न्यूजपेपर वा टीव्हीचे न्यूज पळयतात जाल्यार त्या न्यूजांत कितल्यो बऱ्यो खबऱ्यो आसात, कितल्यो पाड खबऱ्यो आसात म्हणून सांगा. पाड म्हळ्यार दुखाच्यो, बेजारायेच्यो. कितल्यो खबरो संतोष तुमकां दितात, कितल्यो खबरो तुमकां बेजाराय दितात म्हणून पळया. म्हणटना ह्या संवसारांत इतली बेजाराय, इतली पिडा, इतली सलवणी, इतले नश्ट आसा. आनी प्रत्येक जावन ह्या कोवीड पिडेवर, कोवीड पिडा केवळ कुडीची पिडा मात्र न्ही, जायत्यांचें काम गेलां, जायत्यांक मोतीक धोको बसला, जायत्यांक डिप्रेशनाक गेलां, जायत्यांची मोत अस्गत जाल्या, जायत्यांक स्ट्रोक जाल्यात, जायत्यांची कामां गेल्यांत. अशें म्हणटना जायते वायट परिणाम ह्या पिडे वरवीं जाला. आतां असल्या संदर्भार हांव खंयच्या संगतीचेर म्हजें मौन दवरता. पळया, बेजाराय पावोवंक, दुखेस्त जावंक, रोडोन बसोवंक
जायतीं कारणां आसात आतांच्या परिस्थितीन, हांवें ती खंयची म्हूण तुमकां सांगली. तशेंच ह्या जेरुसलेमांत आसलेल्या शिसांक बेजाराय पळोवंकू, दूख भोगूंकू, निराशी जावंकू, वगेच मांद्री पांगरून घरा रावंकू जायतीं कारणां आसलीं. जायतीं कारणां आसलीं. पूण ते कितें करतात, ह्या दुखाच्या बेजारायच्या संगतीचेर आपणाचें मौन आनी ध्यान दवरिनासतना ते पॉझिटिव्ह जातात. ते संतोषान भरतात. आनी ते संतोषान भरले, ते उर्बेन भरले, त्या देखून ती उर्बा, तो संतोष, ते समाधान ते कितें करतात, हेरांक वांटतात. आनी अशें वांटल्या वरवीं मुगाळ भोवन आनी भयणो सगळें शेर संतोषान भरलें. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणो आज आमकां बेजाराय पळोवंकू जायत्यो संगती आसतना आमचें मन बऱ्या संगतीचेर फोकस करया. म्हाका आदले फावटी थोड्यांनी सांगिल्लें आसा, फादर आमी टीव्ही पळोवनचीच रावयली म्हूण. कितें म्हळ्यार टीव्ही उक्तें करतना ಅಲ್ಲಿ ಅಷ್ಟು ಮರಣ ಇಲ್ಲಿ ಇಷ್ಟು ಮರಣ म्हणून कोविडा वरवीं. आनी हें परत्यान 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 पळोवचें मुखार कितें जाता, आमच्या मोतीर आमी चिंतिनासतना वायट परिणाम घालता. फुडें आमी कुडीक बरें खाण केल्यार कितें जाता, भलायकी बरी आसता. आमी कुडीक बरें खाण खायना जाल्यार, पौश्टिकांश न्यूट्रिशन नातलें खाण खायना जाल्यार आमची कूड यसकत जाता. तशेंच मोत, जे कितें मोतीक तूं जेवंक दिताय तशेंच मोत तुजी काम करता. जे कितें मोतीन तूं बरें घालताय तेन्ना तुजी मोत बरी उरता आनी तें बरेंपण तूं हेरांक दिताय. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणो आमचें फोकस, आमचें उलोवणें, आमचें चिंताप ह्या नेगेटिव्ह चिंतपाचेर न्हय. मरोंक म्हाकाय आसा, मरोंक तुकाय आसा. कोरोना म्हाकाय येवंक पुरो, कोरोना तुकाय येवंक पुरो. पूण येवच्या पयलींच आमी अशें बेजारायेन दुखान बसल्या जाल्यार न्ही मात्र आमी आमची भलायकी होगडायता, न्ही मात्र आमी त्या बेजारायेंत आसता, ती आमी हेरांकय वांटता. त्या देखून तुका संतोषान आसूंक जाय, तुका संतोष हेरांक दिवंक जाय, वा तुका बेजारायेन आसूंक जाय, वा ती बेजाराय हेरांक तुका दिवंक जाय. भोवन आनी भयणीनो, त्या देखून आमचें फोकस ह्या नेगेटिव्ह चिंतपाच्या की पॉझिटिव्ह चिंतपाचेर आसूं. पळया, इतली पिडा भरान वाडटे आसा जाल्यार थंयसर कितले बऱ्यो संगती आमकां चिंतयेत पळया. आपणाच्या जिवाचें लेखी नासतना कितलेशे दाक्तेर, कितलेशी नर्सां आज पिडेस्तांची सेवा करते आसात. आज ह्या कोविड पिडेक वळख जाल्ली फाटीं आयल्यान जाल्यार कोणाच्या धर्मान, डाक्टरांनी नर्सांनी तांकां ट्रिटमेंट दिल्ल्यान. पण तांकां घराच बसयत आसले न्ही. त्या देखून कोविड पिडे वरवीं अंतरलेल्यांचेर आमी चड ध्यान दिवच्या की खंय जावन तांचे पासून मागोवंक पावो. पूण तसली खबरो आयकून आमी बेजाराय पावून भियान भरच्या की त्या लोकांची सेवा केल्ल्या डाक्टरा नर्सां विशीं आमकां कित्याक चिंतूंक नजो. कितलोसो लोक ह्या कश्टांक वळख जाल्ल्यांक आधार दिते आसा. आदले फावटी आमी पळयलां, लॉकडावन जाल्ल्या वेळार कितल्या लोकांनी लॉकडावना वरवीं कश्टल्ल्या निराश्रीत जाल्ल्या लोकांक जेवण वांटल्लें ना, आसरो दिल्ले ना, तांच्या घरांनी स्वागत केल्लें ना. कितल्या जाणांनी तांकां व्हेइकलार तांच्या गांवाक व्हरून पायिल्लें ना. पण मग भोवन आनी भयणीनो, आमकां संतोष पावोवंक, आमकां समाधानान आसूंक जायते संगती आसात. वायटाच्या की चड बरेंपण आसा. त्या देखून आमकां कितें जाय तें आमी विंचचें. आज हे बावार्थी आमकां एक आदर्श जावन सगळ्यान ते जिविताचो वांजेल प्रसारीत गेले. मरणाचो वांजेल न्ही, बेजारायचो वांजेल न्ही, दुखाचो वांजेल न्ही, एकसुरपणाचो वांजेल न्ही, डिप्रेशनाचो वांजेल न्ही, बदलाक
जिवीत असो, सोडवण असो, संतोष असो, साल्वासाव असो वांजेल प्रसारित केले. आज म्हाका आनी तुका तेंच मिसांव आसा. व्हडलें काम करीचें म्हूण ना मुगाळ भोवन आनी भयणीनो. आज व्हॉट्सअपार आमी कसल्यो मेसेजीस हेरांक फॉरवर्ड करते आसा. पॉझिटिव्ह मेसेजीस, संतोष हाडचे मेसेजीस, समाधान हाडचे मेसेजीस, वा तो मेलो, हो मेलो, तें तशें जालें, हांगा अशें जालें म्हणून घे खबरो, फटकिऱ्यो खबरो. पळया, ही एक ल्हान गजाल, पूण कशें हांवें संतोष वांटयेत पळया, कशें हांवें जिवीत वांटयेत पळया, कशें हांवें आनी एकल्याक तें धैर्य दिवयेत पळया. चिंतया, कुटुंबाचो वा शेजारी वा सहोद्योगी कोण एकलो पिडेंत वळवळटा. जावं प्रो कोविड पिडात म्हूण घेवया, ताणें ताकाच क्वॉरंटायन केलां, आयसोलेशनार दवरला. कधी जावन एक सुरपणांत आमकां पिडा चड भोगता, चड बेजाराय आसा. आनी ह्या कोविड पिडेची एक भिरांकूळ विशय कितें म्हळ्यार पिडा आयिल्ल्या वेळार कोणूय लागीं येवचें बरी ना. चडावत पिडा आसतना मनशां लागीं येतात न्ही गे, आनी लागीं आसतना आमकां इल्लें धैर्य मेळटा, समाधान मेळटा, आमकां इल्ली सुस्निकाय मेळटा. पूण हांगासर तशें न्ही, एक सुरो तुवें आसचें पडटा. पूण ह्या संदर्भार आमी फोन करून त्या मनशा लागीं उलोवयेत गी, इल्लें धैर्य दिवयेत गी. पळया, हांवें कशें संतोष वांटयेत, कशें हांवें समाधान वांटयेत, कशें हांवें जिवीत वांटयेत. अशें करया गी. भोवन न्ही भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा की भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब मारा. भूमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब मारा. आनंद, जॉय. देवाची महत् कार्यां आपणाच्या जिवितांत अनुभव केल्लो व्यक्ती ऑटोमॅटिक जावन आनंदान भरता, संतोषान भरता. आपणाच्या लागींच देव आसा आनी ताच्या सांगाता हांव चलता म्हणचेंच आनंद पावोवंक एक कारण जाता. तेंच आयच्या पयल्या वाचपांत शिसांनी केल्या. खंय सक्कड ते गेले, थंय सक्कड संतोषान तांणी बरी खबर परगटली. तर असलो आनंद आमी भोगूंक आनी त्या आनंदान जिवंक आनी तो आनंद हेरांक वांटूंक जायची कृपा आमी मागया. श्लोक. भूमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. भूमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. भूमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. ताची महिमा गिता गायनांनी वर्णया. ताची कीर्त गजया. देवाक सांगा कितली विचित्र तुजी कर्तुवा. भूमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. सगळी पृथ्वी तुजे मुखार सरपडता. तुजी वाकडणी करता. तुझ्या नावाची कीर्त गायता. येया आनी देवाची कर्तुवां पळया. मनशां मदें आमकां तटक करतात तसलीं ताची कामां. भूमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. दर्यो ताणें सुकी धर्ण जाता पर्यंत सुकयल्यो. सुकलेल्या अळवंतल्यान लोक पांय भिजनासतना उतरलो. ह्या पासत आमी ताच्या उदेशी आनंद पावया. तो आपले पदवेन सदांच राजवटकी चलयता. भूमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव,
बाप पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर निकेश डिसोजा कर्मिलीत, नेल तावरो मुलुंड मुंबई तावन, मोर्चा मेरी कोयमुत्तूर तावन, अंजली शर्लिन मिनीजस जर्मनी तावन, मोनिका लुईस ताने मुंबई तावन, प्रिसिल्ला वेगस पेरमन्नूर तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. लेन्सी लुईस आणि विनिता पिंटो पुत्तूर आता कुवेट तावन, रेक्सन मार्टिस आणि प्रीती डिसोजा कुलशेखर मंगळूर तावन, रुडॉल्फ आणि लिल्ली सुवारिस सस्तान उडपी तावन काजर दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे. मनदिक बाप रायन पिंटो कर्मिलीत आज याजकी दीक्षेचो वार्षिकोत्सव संभ्रमता. शाबासकी तांकां. तांचो गोळीक वावर बरो जावं दी म्हणून आमचे मागणे. ते सांगता देवादीन जोकिम तावरो गुरुपुरू, देवादीन मीरा मारिया कुलासो हुस्पेट मुंबई तावन, ब्रदर मॉर्गन अटायडे कर्मिलीत हांकां सर्वीस फॉर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. ते सांगता मार्टिन आणि अनिता कुटिन्नो कोल्हापूर तावन काजर दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे. परत मेळया. मोग असो.